नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेलें स्वागत. आज पळयात आयची खबरो. जगची जाला कठीण, भाडे मिळते ना. रामनगर हांच्या टॅक्सी रिक्षा चालकासमोर जीवन जगची जाला कठीण. जोयडा कोरोनाच्या महामारीन आणि राष्ट्रीय महामार्ग बंद झाल्या त्या दिवसाच्यान टॅक्सी रिक्षा चालकाचो व्यवसाय रसातळाक गेलो असून अजूनही पूर्वपदार येयलो ना. त्याका लागून रामनगर हांच्या टॅक्सी रिक्षा चालकासमोर मोठे संकट येयलें आसा. तेमकां आर्थीक आनी कौटुंबीक समस्याक मुखार येवचें पडटा. कोरोनाच्या दुसऱ्या लाटेत रामनगर संपूर्ण सील डावन आशिल्लें. ताका लागून संचारबंदी बरोबर हांचे सगळे वेव्हार बंद आशिल्ले. मात्र लॉकडावन काडले नंतर वेवसायाक गती मेळटली अशें टॅक्सी आनी रिक्षा चालकाक दिसतानाच जोरदार पावसामुळे येयल्या पुरामुळे गोवा आणि बेळगाव राष्ट्रीय महामार्गावेलो ब्रिज धोकादायक जाल्लो आसा. ताका लागून दोन्ही रस्ते वाहतुकीसाठी बंद केले आसात. त्याचो फटको रिक्षा आणि टॅक्सी वेवसायाक बशिल्लो आसा. खासगी हॉस्पिटल, बस स्थानक तशेंच लोंढा हांच्या रेल्वे स्थानकात वचीसाठी टॅक्सी आणि रिक्षाचो लोक वापर करताले. परंतु रस्तो बंद आशिल्ल्यान व रामनगर हांचे खासगी रुग्णालय बंद आशिल्ल्यान टॅक्सी व रिक्षा चालकाक भाडे मेळचे मुश्कील जाल्लें आसा. मंगळूर सेंट्रल ते मडगाव रेल्वे सेवा ऑगस्ट 16 पासून सुरू. कारवार कोंकण रेल्वेन मंगळूर सेंट्रल ते मडगाव जंक्शन पर्यंत नवीन रेल्वे सेवा सुरू करची घोषणा केला. ऑगस्ट 16 तारखेच्यान ही ट्रेन प्रवास करतली. रेल्वे क्रमांक 06602 ही मंगळूर सेंट्रलच्यान सकाळी 5:30 सुटून दनपारा 2 वाजता मडगांवां पावतली. नंतर मडगांवच्यान 2:30 सुटून रात्री 9:40 मंगळुरा पावतली. ही रेल्वे शिरूर, भटकळ, चित्रपूर, मुर्डेश्वर, मंकी, होन्नावर, कुमटा, मिरजान, गोकर्ण रोड, अंकोला, हारवाड आणि कारवार ह्या स्टेशना वयल्यान ही रेल्वे वयतली. लिंगनमक्की जलाशयाचे उदक केन्ना बी सोडू शकतात. धरणा सकल आशिल्ल्या गावाक दिला इशारो. होन्नावर एक तर सतत पडत्या पावसामुळे लोकांक त्रास जाती आसा आणि शरावती प्रकल्पाच्या खोऱ्यात सातत्यान पावस पडटी आशिल्ल्यान लिंगनमक्की जलाशय तुंबून भरला. लिंगनमक्की जलाशयाची कमाल पातळी 1819 फूट आसा आणि आयच्या दिवसाक म्हटल्यार ऑगस्ट 12 तारखेक सकाळी 8 वाजता सद्याक जलाशयाची पातळी 1812 फूट जाली आसा. लिंगनमक्की जलाशयाची क्षमता आजपर्यंत सुमार 1114 क्युसेक्स आसा. त्याचप्रमाणे जर जलाशयात उदकाचो प्रवाह चालू उरला जलाशयाचे उदक वाडतले. ताका लागून उदक केन्ना बी सोडू शकतात. म्हण धरणाच्या सकल आशिल्ल्या गांवच्या लोकांक सुरक्षीत जाग्यार स्थलांतर करा अशें आवाहन संबंधीत विभागान केला. आज उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 65 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मेळ्ळी. कारवार 14, अंकोला 13, कुमटा 13, होन्नावर 9, भटकळ 3, शिरशी 5, येल्लापूर 4, मुणगोड 3 आणि हळयाळ 1 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मेळ्ळी. तशेंच 56 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. आतापर्यंत उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 53,892 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मेळ्ळी. तशेंच 52,680 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. अजूनही 467 कोरोना रुग्ण उपचार घेतले आसात. तातूंत भितर 107 कोरोना रुग्ण हॉस्पिटलात आणि 360 कोरोना रुग्ण होम आयसोलेशन उपचार घेतले आसात. आतापर्यंत उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 745 कोरोना रुग्णालय मरण जाले आसा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.